पळय ताका ऑर्डर दिल्या टीसीपी ती आमी रिवोक करया, कारण जे लोकांक कितें प्रोजेक्ट नाका ते आमकांय नाका. करूंक खूब सपोर्ट केला विश्वजीत राणे सरान, कारण तो लोकांक नाका ताका लागून आमकां म्हणलें तो नाका. बरें म्हणलो, चल आमी 2 दिसां भितर उडया. मागीर काल सकाळी जेन्ना हांवें तांकां 9:30 आपयले, 9:30 येयले. इवन मिडियाकय हांवें सांगलेलें ते सगळे येता तेन्ना, पूण तेंचे कितें जालें, थोडे जाण येयले, थोडे पणजे टीसीपीन, पूण ते सकाळी येयले उपरांत हांवें तांकां सांगलें तुमकां नाका नो प्रॉब्लेम, आयज सांजची 7 म्हणे मिटींग घेवया त्याच ग्रावंडार. खूब जितले आमचे लोक आसा करमळे तांकां आपया, तेन्ना लोकांक नाका म्हाका हांव थंयच म्हळें अनावन्स करता. कारण विश्वजीत राणे सरा कडेन हांव 3 दीस पयलींच्यान हें उलयत आसलेलो कंटिन्यू, आनी तेणें म्हाका येस म्हटलें. त्या बेजिसाचेर हांवें तांकां काल मिटींग घेवया, पूण ते काल हांगा टीसीपीन मोर्चा हाडलेल्या कारणान ते म्हाका दिसता 9, 10, 11 कितें तरी तांकां जाले आसतले, म्हण ते काल थंय सांजचे म्हाका पावले ना. पण काल सकाळच्यान परत हांव टीसीपी मिनिस्टर विश्वजीत राणे सरा कडेन उलयत आसलो. तो म्हणलो तूं मिटींग कर तेंचे कडेन जाय तेन्ना, कितें आहा तूं आपल्याक सांग, आपूण ती ऑर्डर रिवोक करता. सो हें आमचें काल सुद्दां भाशण जालां. मागीर तेच्या उपरांत आयज जर म्हणजे कालय पयलें, आयजय हांव विश्वजीत राणे सरा कडेन उलयलो, म्हाकाय तेणी कॉल केलो आनी आमच्या दोगांची भाशणां जाली. पण हांव तेजें अभिनंदन करतां आनी खरोखर लोकांकय हांव कॉंग्रेच्युलेट करतां, कारण आमकां जो पळय नाका एकदम थंय मुसंडी तेंकोन आसा, आमचो ग्रावंड आसा, पंचायत तेंकोन आसा, तेन्ना बांय आसा, अशें म्हणून ते सगळे जाण म्हणटा. खरोखरच तें आसा. जे पळय लोकांक नाका तें आमकांय नाका. आमी सामके लोकां बरोबर टांपडे आसा, कारण करमळेचे लोक आमचे सारके बरे मेहनती लोक, शेतकरी लोक अशें इतले हें करता की मेहनत करून आपलें कितें करून खावपी. तांकां जर नाका जावं मे बी तांकां उदकाक लागून प्रॉब्लेम जावंक शकतालो, आनी कितें प्रॉब्लेम जावंक शकतालो, अशे तेंचे खुबशे इश्यू आसलेले. म्हण म्हाकाय तो पयलींच्यान नाका आसलेलो, पण जेन्ना हांवें इनिशिएटीव घेतली म्हाका तेंच्यांनी 3 दीस पयलीं 2 दीस पयलीं येवन सांगलें काल निकन पयर, तेन्नाच्यान हांवें हें काम बरो कडक कायदो काडपाचें आसा. हांव आतांय मिनिस्टरा कडेन उलयतालो, कारण आमकां हें परत परत अशें जाल्लें नाका. आनी म्हाज्या तरी मतदारसंघान म्हाका कितेंय प्रोजेक्ट येवच्या पयलीं पंचायत सरपंच सेक्रेटरी हें म्हाकाय कळोंक जाय. टीसीपी मिनिस्टर तांकां डायरेक्ट हांवें सांगलेलें आसा आमच्या मिनिस्टराक, की मिनिस्टरान तांकांय सांगतलो की एक सर्क्युलर काडपाचो. मुख्यमंत्र्या कडेन हांव सांगतलो एक सर्क्युलर काड. पयलीं आमकां कॉन्फिडन्सान घेवन हांव बोर्डार आसल्या कारणान सगळ्यात कितें म्हाका कळटा अशें आसना, म्हाका कितें तिची आयडिया ना. आनी टॅक्निकल मनीस कितें वचून सर्वे बी करपाचो म्हाका काय तें कळचें येना. पूण जी पळय टॅक्निकल टीम आसा तेंच्यांनी योग्य जी कितें रायट आसा सारकें आसा तें तेंच्यांनी पयलीं व्हेरीफाय करूंक जाय आसलेलें. अदरवायज तेजे शिवाय तेंच्यांनी प्रोजेक्टाक कसलेंच हें दिवचें ना. आनी स्पेशली आमचे करमळे आमचो इल्लोसो बरो गांव, तो शांतपणे रावता. थंय देवळां, तळें, बांय हें सगळें आसा थंय तरी आमकां प्रोजेक्ट हाडपाक आमचे कडेन तितलो जागो ना. आमकां ह्या विशयाचेर तूं ऑलरेडी 2-3 दीस पयलीं मिनिस्टरा कडेन उलयलो, कंटिन्यू उलयला तो. इवन तुका मिनिस्टर आमचो टीसीपी मिनिस्टर राणे सर सुद्दां तुमकां जाल्यार सांगतलो, तेजे सुद्दां स्टेटमेंट घेया तुमी, तोय तुमकां सांगतलो कंटिन्यू. इवन म्हाजे कडेन कॉलां केल्ली ती सगळी कॉल डिटेल्स आसा कळ्ळें न्हू. सो तेजे कडेन तुमी कन्फर्म करूं शकता. कंटिन्यूस उलयता सगळ्यांच्यांनी. वन ऑफ द करप्टेड सरपंच म्हणजे तो गोरखनाथ खेरकर. हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें, मिडियाकूय खबर आसतली आनी सगळ्यांकूय जाणा. म्हणून तो डिस्क्वॉलिफाय जालो. ते जे पळय कितें काम करता तो योग्य रित्या करना आनी त्या खुर्चेर बसपाचो खरोखरच ताका अधिकारी नासलेलो. पण खंयच्या कारणाक लागून परत तो येवन त्या खुर्चेर बसला. आय डोंट नो कित्याक लागून, कोण ताका सपोर्ट करता हें आमकां खबर ना. पण हांव मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतलो, टीसीपी मिनिस्टरा कडेन उलयतलो, पंचायत मिनिस्टरा कडेन उलयतलो. कारण हो गार्बेज, इवन हांव बाबू सरा कडेन उलयतलो, कारण तुका हो जो पळय गार्बेज आहा हो पंचायतीच्या भितरूच म्हणल्यार जाता. नेक्स्ट टू पंचायत ती तेंचीच. जेन्ना पळय पंचायतीचे जे हॉल नासलेले तेन्ना थंयच काम करी ते. पयलीं ती शाळाय आसलेली, ही पुर्तुगीज टायमाची, आनी तितून हाडून ते गार्बेज तूं जर पळयत, म्हाका दिसता मिडिया भाव सुद्दां थंय भितर वचूंक शकना. पण सकाळीं कोण तरी मिडिया येवन हांवें पळयला तो न्यूज पळयतालो, कारण हांव कंटिन्युअसली कारांबोलीच्या हेजेर आसलेलो, लागून आसलेलो, की ते केन्ना रिवोक करून आमच्या म्हणजे सगळ्या लोकांक आमकां एक बरी न्यूज मेळटलो हेजेर म्हाजें लक्ष आसलें. हांव 2-3 दीस जालो तेंच चिंत्तालो. सो खंय ना जाल्यार खंय तरी आमकां करमळेच्या लोकांक ते एक बरो बेनिफीट जाल्लो आसा, आमच्या भाव भयणांक, आई वडिलांक. तो हांव उलयता तुका परत गार्बेजीचे जे पळय तेणी पळय काल कितें केलां. काल आमी टीम येवन पुलिसांनी गाडी धरल्या, कितें अशें खूब कितें राटावळी घडला. पण तें खरोखरच बरें न्हू. हे लोकांनी परत एकदां तांकां जाब विचारूंक जाय आनी मुख्यमंत्र्यांनी हितून पळोवन लक्ष घालूंक जाय. आनी कसलें हें जे पळय कितें करता हेंचेर खरोखरच एक कडक कारवाई हेचेर जावपाक. हेंकां कितें दिसता आपूण कोणा इन्फ्लुएन्स लायलो, फोन लायलो, आमचें काम जालें, सोडली गाडी, कोणाचो फोन लायलो गाडी, अशें जावपाक जाय. लास्ट टायम तो उदकान गार्बेज घालता. आतां थंय कॉन्ट्रॅक्टर बी कोण ना, स्वता तोच काडटा, आपूण तोच पयशे घेता. हें चालूच आसा. इतलें आसून सुद्दां थोडे सरकारचे पळय आमचे कोण वयर बी बसलेले आहा ते थोडे लक्ष घालना. अशें जालें ना तेजें आतां. नाल्यार असल्या मनशांक परत परत करपाक कोण सपोर्ट करता? हें एक्चुअली रॉंग हें. आनी ह्या लोकांक लागून खूब त्रास जातले ह्यान फुडें बी. हें जावपाक जायना. आनी एक विशय म्हणटा पळय तितलो रो सर्वीस बाय डिसेंबर आनी 2 रो सर्वीस तुमच्या मतदारसंघान घालता म्हणून सांगलेलें आसा. सो हाऊ वूड यू रिएक्ट ऑन? आतां आमचे रो फेरीचे ऑलमोस्ट लागीं पावल्ले आसा
कळ्ळें न्हू. आनी म्हाका दिसता डिसेंबर पयलीं आमकां 2 रो फेरी येता. म्हणजे म्हाका दिसता आमी नोव्हेंबरानूच घालतले, कारण नोव्हेंबरान आमचें 23rd या 24th आमचें नोयना सुरू जाता. त्या सायडीनच्यान आमकां इजी आमी रो फेरी घालपाक घातलेले ओल्ड गोवा टू दिवार. म्हणजे ती कितें जालें, डिस्टन्स व्हडलें जाल्ल्या कारणान थंय बार्जी वयता, 2 रो फेरी लावंक मेळना. आमी सगळे 30-30 मिटर 60 मिटर जाता दोनी सायडीच्यान, तितली आमकां ती लँड मेळना जेन्ना बार्ज वयता पळय तेन्ना. म्हणून आमी त्या सायडीच्यान म्हणजे आमचें हें शापेर टू दिवार अशें म्हणून ते 2 रो फेरी आमी जाता तितले बेगीन सुरू करतले. हांव कंटिन्युअसली मिनिस्टरा कडेन, सुभाष भाऊ फळदेसाया कडेन, त्याच बरोबर R&D मिनिस्टर, त्याच बरोबर भोसले आमचो डायरेक्टर, हेंचे कडेन हांव कंटिन्यू काल सुद्दां कंटिन्यू हांव उलयत आसता तेंचे कडेन. जितले बेगीन लोकांक जी सेवा मेळोंक जाय तितले बेगीन आमी दिवची, इतलेंच आमचें मत आसा. आनी रातची ही आतां सुद्दां फेरी आमी ओल्ड गोवा दिवार जी पळय फेरी आसा ही सुद्दां आमची 3 फेरी आसा. ह्यो 3 फेरी आमची कितें जाता, सकाळी 8 ते 11, मागीर 12, 1, 2, 3, 4 म्हणजे एक 4 वरां कितें बंद आसता मंडे टू सॅटर्डे पर्यंत. हांव म्हणटा 4 वरांक लागून तिसरी फेरी आनी बंद दवरप ना. 4 वरां 5 वरां कंटिन्यू 3 फेरी आमच्यो चलपाक जाय. हें हांव मिनिस्टरा कडेन मांडटलो. आनी ऑलरेडी हांव उलयलां, कालय हांव मिनिस्टरा कडेन R&D मिनिस्टरा कडेन उलयतालो की आमचो असो प्रॉब्लेम आसा. हे 4 वरांक लागून आमकां मदीं बंद आनी गॅप आनी नाका, त्यो कंटिन्युअसली 3 फेरी चलोवंक. हेच्या खातीर हांव कालय उलयलां. तेणी सांगलां आपूण हेजेर कितें तरी सोल्युशन काडून इमिडिएटली आपूण तुका तें करून दिता. कारण 4 वरां म्हटल्या बरोबर एकदां थंय लायनी पडटा, गर्दी पडटा, लोकांक एक वर 2-2 वरां पाशेस काडचे पडटा. ते पाशेस खूब त्रासाचे पाशेस, कारण भुरग्यांक भूक लागलेली आसता, भुरगीं स्कुलाची सुटून येता, कॉलेजीची सुटून येता, थोडे गव्हर्मेंट सर्वंटा जेवणाक घरा वचून येता, एक वराचे ब्रेक आसता म्हणून. सो ते आनी आमकां लोकांक लायनीक रावपाक नाका, मागीर ते वचपाक कामां येवपाक भुरगीं घरा वचपाक लेट जाता. ह्या कारणाक लागून आमी कंटिन्यू दवरपाचें आसा.